फाटल्या एक म्हयन्या पयलीं हांगा चालू केल्लो आमचो ड्रायव्ह तो आसा हांगा कंटिन्यू केला आनी आयज आमची टीम जी आसा आरे मोरजीची आसा योगिता आनी तेंच्या वांगडा आमचे सगळे फूड सेफ्टी ऑफिसर मोरजी 3 प्लेसीचे विठ्ठलवाडा आसा, मर्देवाडा आनी मदलावाडा ह्या जाग्यार आमी टोटल 21 प्रमायसीस आयज इन्स्पेक्ट केल्ले आसा. तातूंतले 4 हांकां आमी बंद केल्या कारण ते अनहायजिनिकली ऑपरेट करताले. तशेंच 2 हांकां आमी फायन घातलेली आसा. तांकां लास्ट टायम जे आमचे वॉर्निंग दिल्ले पळय still they were repeating offences म्हणून तांकां एक फायन घातलेलो आसा, न्यूज पेपर यूज करतले ह्या कारणा खातीर. तशेंच बाकीच्यांक आमी इम्प्रुवमेंट नोटीस दिल्ली आसा, सगल्यांक करेक्टीव मेजर्स हे घेवपाक आनी तांकां एक 14 डेज टायम दिल्लो आसा. 14 डेज टायमा भितर तांणी ते सगळें कंप्लाय करप आनी मागीर परते आनी एक फावटी आमी व्हेरीफाय करतले जांकां आमी इन्स्पेक्ट केले ते. तशेंच दुसरे जे एरियाज आसा मोरजे वाठारांत जावं तशेंच पेडणेचे दुसरे एरिया आसा आश्वें, ह्या नेक्स्ट 15 डेज ह्या एका म्हयन्यान हे सगळे आमी कवर अप करपाचो असो आमी एक प्लॅन केल्लो आसा.